कोरगावच्या भाईडवाड्यावयले तळयेची सामकी आवती काय झाल्या. गणपती विसर्जना वेळार लोकांक बरेच त्रास जाता. हे मतींत घेऊन वट 8 लाख रुपया खर्च करून ह्या तळयेच्या दुरुस्तीच्या कामाचा शुभारंभ केला असं पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकरान सांगले. बिरेस्तारा तळयेच्या दुरुस्तीच्या कामाचा बुन्यादी फातर घाल्या उपरांत तो उलयतालो. नमस्कार. आज आमच्या हांगासर जमलेले आमच्या आमच्या भायर वाड्यार पेडण्या आयज कोरगावचे सरपंच तशेंच पंच आनी तशेंच सगळे गांवचे म्हजे भाव आनी भयणांनो आयज हांकां खऱ्यांनीच हे खूब वर्सां जालीं. तांकां ही गरज आसली कित्याक ह्या तळयेची. कित्याक सगळे आमच्या हांगासरले गांवचे भाव आनी सगळे आमचे हांगासर गणपती विसर्जन तांकां खूब त्रास जाताले हांगासर. आनी खऱ्यांनी अक्षरशा पळयल्यार हांगासर खूब वर्सां जालीं हें करून दिवंक जाय आसलें इतल्या वर्सां पयलीं. पूण तें अजून जावंक नासलें. तें आयज जाता तितले बेगीन हांवें तेंचें काम हें करून दिल्लें आसा. आनी हें जाता तितलें बेगीन फास्ट फुडल्या विकानूच हें काम स्टार्ट जातलें. आनी हेजो कॉस्ट आसा सगळो ह्या तळयेचो 8 लाख रुपया 8 लाख रुपीज. आनी अशीच कामां म्हाजी आसतली वयता तें हांगासर. कित्याक ज्यो गरजो आसा पळय ते पयलीं तेंचे कामां करून दिवपाची. कित्याक आयज हांगासर विसर्जन ना म्हटल्यार हांगासर आख्या गांवचे हांगासर गणपती हांगा विसर्जन जाता जाल्यार हें पयलीं काम जावंक जाय आसलें. पूण आयज हें करून आनी हांवें तांकां सपोर्ट दिलो आयज मेंबरांक असोच तांच्यांनी काम करचें आपल्या गांवा गांवांनी तेंच्या स्वतांनी तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन आनी म्हाजो तांकां सपोर्ट सदांच आसतलो.